प्रायमाचे तियात्रीस कार्यावळीन प्रेक्षकांक माय मोगाचो नमस्कार आणि आणिक एक पाट कुशाल बरी दिवकर. प्रेक्षकांनी जशी जशी कार्यावळ फुडें वता, गेल्या 2-3 वर्सांक तुम्ही पळयतात, साबार तरेच्या कलाकारांक आम्ही हाडटात. एक तियात्रीस म्हाका फाटले खेपे हाडूंक मेळोंक ना. 2-3 वर्सां जाली हांव हाड ट्राय कोत्तालो. दुबाव नासतना हांवचीत म्हणलेल्या पुरी तो म्हाका फावो जालो. तुमच्या समेस्तांच्या ओळखीचो हड्डो बाकरू, हड्डो बाकरू ह्या नांवान तो फामाद कॉमेडियन डॉमिनीक, कॉमेडियन डॉमिनीक कोयेलो, ज्याणें हालीं गेलीं 22 वर्सां आपलें स्वताचीं प्रोडक्शन स्टार्ट केलेलें आसात. आतां सद्याक ताचो माचेर चलता तो तियात्र जावन आसा. ताचें नांव हावज वायफ. ताचे सुमार 24-25 शो जालेले आसात सद्याक आख्ख्या गोंयभर. आनीक फुडल्या म्हयन्यान म्हणजे फेब्रुवारीच्या म्हयन्यान तो मुंबय शारांत जावचो आसा. तर तुमच्या चड वेळ घेना, ताच्या लागीं म्हाका खुबश्यो गजाली करूंक जाय. एक नॉन कॉन्ट्रोवर्शियल कॉमेडियन, एक ओरिजिनल कॉमेडियन, एक सिनियर लिजेंड कॉमेडियन बाब डॉमिनीक, कॉमेडियन डॉमिनीक, ताची ओळख करून म्हाका दिसता दिवपाची गरज ना. गेलीं साबार दशकां जावं नवे जावं पोरणे, साबार तियात्रिसांचे प्रोफेशनल आनी नॉन प्रोफेशनल लेवलाचेर ताणें वावर केलेलो आसा. स्वता तो एक शिक्षक. दुबाव नासतना हांव तुमच्या समेस्तांच्या नांवान ताका मायामोगाचो नमस्कार करून प्रायम टीव्हीच्या नांवान ताका खुशाल बोरी तेवकार दिता. नमस्कार डॉमिनीक बाबू. नमस्कार. खूब बरें दिसलें तुका आमचे प्रायम टीव्हीचेर हाडून. म्हाका दिसता तुका तूं ह्याच्या आदीं साबार टीव्ही चॅनलांचेर पावलो आसतलो. आमच्या प्रायम टीव्हीचेर तूं जावन असो पयले पावट होय म्हणटकच म्हाका जाय आसलें कितें आसता आमची प्रायम टीव्ही सगळे आमचे तियात्र पळयणारूच पळयतात तशें ना. कॉमेडियन डॉमिनीक म्हूण साबार जाणांनी म्हाका दिसता कोणाक तो ओन ओळखी न्हय. तुजी स्वताची ओळख तुज्याच उतरांनी तर करून तुवें दिल्ली थोड्याच उतरांनी जाल्यार एकदम बरें जावपाचें. नमस्कार. म्हजें नांव दुमिंगोस गेब्रियल कुएलो, पूण तियात्र म्हळ्यार कॉमेडियन डॉमिनीक म्हणून म्हाका वळखतात. हांव पयलोच प्रोफेशनल तियात्रान भितर सरलो 1988 वर्सा. पॅट्रीक दोरादो नमस्कार ह्या तियात्रान. आनी रोकडोच मागीर हांव म्हाका पळोवन जुझे रॉड आनी तियात्रान घेतलो. आनी जुझे रॉडाचे जायते तियात्र हांवें केल्या. आनी त्या तियात्राक लागून म्हाका सावड्डेकार म्हणटाले, पूण एक्चुली हांव सावड्डेचो न्ही, हांव बांदोड्या फोण्या. पूण आजून पासून जायतो लोक म्हाका सावड्डेचोच म्हणटात. ताच्या तियात्रान हांवें पयलीं कॉमर्स केलें. जायतीं वर्सां तो कुवेट वचो पर्यंत हांव ताज्याच बरोबर आसलो. ताचो एक फामाद तियात्र माऊली, त्या तियात्रान हांवें रोल केल्लो हड्डो बाकरूचो 1990. आनी तेन्नाच्यान सगळे भुरगे म्हाका हड्डो बाकरू म्हणून पासून चाळयताले. पूण आयटीएन जंय हांव शिकयतालो तेन्ना म्हज्या सामकार कोण हड्डो बाकरू म्हणून आसले, पूण फाटल्यान म्हणटाले. कित्याक इस्कॉलान हांव मातसो स्ट्रिक्ट, तसो स्ट्रिक्ट न्ही, मातसो स्ट्रिक्ट आसूंक जाय भुरग्या फुड्यान. तेन्ना भुरगे तुका रेस्पेद दितात आनी कितें सांगता तें आयकून घेतात. हांव गांवान बांदोडेचो, सांगला ते प्रमाणे बांदोडे मुशेर. म्हाका 2 भुरगीं आसात, चलयो, दोगूय चलयो. एक काजार जाला हालींच ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान, आनी दुसरें म्हजें चेडू एअर होस्टेस इंडिगोन काम करता. ताचो बेज गुजरात अहमदाबाद. एकदम एकदम बरी गजाल, म्हत्वाची म्हायती. तुमी आतां तूं सद्याक खंयच्या आयटीएन आहा ते बाबतीन सांगलेलें. हांव 2017 वर्सा रिटायर्ड जालो. हांव प्रिंसिपल आसलो, प्रिंसिपल म्हणून काम केलां हांवें फर्मागुडी आयटीआय, पणजे आयटीआय, म्हापसा आयटीआय, मारगांव आयटीआय. आनी हेड ऑफिसानसून हांव निवृत्त जालां. तेन्ना हांव प्लेस ट्रेनींग एन्ड प्लेसमेंट ऑफिसर आसलो. म्हणटकच कितें डॉमिनीक बाबू, म्हाका तुजे कडेन खुबश्यो गजाले मारूंक जाय, खुबशें कितें उलोवंक जाय. कित्याक तूं जावन आसा एक अणभवी आनी जाणकार तियात्रीस आमच्या तियात्रिस्तां मदें. हांव अशें म्हणना बाकीचे तियात्रीस अशिक्षीत म्हणून, पूण तूं एक शिक्षीत तियात्रीस. तुवें
तियात्र हो प्रकार लागींच्यान पडला आणि तियात्र तू लागींच्यान ओळखताय तियात्र तुझ्या रक्तान असा पण किती असतं आम्ही उलयता उलयता आमकां मोदेकात एक धाकटोसो ब्रेक घेवचो पडटा आम्ही ब्रेक झाले काय आम्ही दुसऱ्या लोकूय उत्सुकतायेन रावला असतलो आयकोपाक तूं फुडें कितें सांगताय तो म्हणटा आमी कितें करूया आमी एक धाकटोसो ब्रेक घेवया आनी ब्रेक जाल्या उपरांत आमी रोखडेच पुत्तून भेटेक हाजीर जावया तर प्रेक्षकान पळयत रावात प्रायम. This is InfoMedia Prime Slot Network and you're watching Prime. Your voice, your channel. ब्रेक झाल्या उपरांत प्रेक्षकांक माय मोगाचो नमस्कार आणि परत एक पट कुशाल बुरीत येवकार प्रेक्षकांनी तुमच्या भेटेक आलेलो असा डॉमिनिक सर डॉमिनिक कोयेलो हड्डोबा करू कॉमेडियन डॉमिनिक साबार नावांनी ताका 75 पूण एकूच डॉमिनिक एक बऱ्यांतलो बरो आणि आलींच्या काळार एक सिनियर कॉमेडियन त्याचे कॉमेडीचे विषय खूप नितोळ असतात निवळ असतात कसलेच वल्गरिटी म्हणजे बाकीचे वल्गरिटी करतात असे म्हणना हा पण त्याचे म्हणजे किती असतं कॉमेडी म्हणली पासून जर एका तियात्रात कॉमेडी असो तातूंतल्यान संदेश असूक जाय तातूंतल्यान मेसेज असूक जाय जी मेसेज जाता तितली बरी मेसेज लोकांक देख दिवपाची मेसेज कॉमेडीतल्यान दिवंक जाता हे कॉमेडियन डॉमिनिक सिद्ध करून दाखयता ताचे ताच्या साबार ताणे स्वता बरयलेले तियात्र पळयल्यात दुबाव नासतना लोकांचो आवडटो कॉमेडियन तो तर तुमचं चोड वेळ घेनासतना हा त्याच्याकडे फुडली भासाभास सुरू करता तर डॉमिनिक बाब आता तू कॉमेडी बरयताय इनिशियली तू ही कॉमेडी बरयताय त्या कॉमेडीचे विषय कसे विचून काढता कित्याक तुझी कॉमेडी खूप नाजूक असता स्वादीक असता स्वयंभीक असता नॅचरल असता म्हणटकच हे कॉमेडीचे विषय तुका कसे सांपडटात तियात्र बरोवप सोपेपणे एक स्टोरी घेतली जाल्यार तियात्र बरोवन जाता पूण कॉमेडी विचून काढपाक बरो टायम लागता कित्याक कॉमेडी म्हणटा ती बरयली म्हणून जायना ती लोकां म्हणजे केली आनी लोकांनी ती मानून घेवपाक जाय लोकांक आसोवप व्हेरी डिफिकल्ट पूण तरी लोकांक कशें आसोवप ह्या एक कितें सब्जेक्ट घेतलो तातूंतल्यान लोकांक कशें आसोवपाक मेळटलें हें चिंतपाक बऱ्यो राती फुडच्यो पडटा चड करून न्हिदलेली आसतना निदान त्यो कॉमेडी म्हणटात ते एक येता चड करून कॉमेडी निदान न्हिदल्या उपरांत येवजोन येता आनी मागीर त्यो सकाळीं उठून बरोवप जाता बरयलें म्हणून जायना ते लोकांक आसूं लोकांक गेलो आस मेळो न्हय आसतलो कोणा तो एक व्हडलो प्रश्न आसता लोकांनी एक्सेप्ट करपाक जाय एक्सेप्ट केलो आतां हें बरें आसा तें सगळें बरें आसा आतां लुईस बच्चन आनी तुमचें स्वतंत्र जॉयंट प्रोडक्शन कॉमेडियन डायस कॉमेडियन डॉमिनिक वीथ लुईस बच्चन आतां लुईस बच्चन साबार जाणांचो समोज की तो तुजो खाशा भाव कोण म्हणटात ते बापूल भाव कोण म्हणटात ते गांवचे दिसपाक तुमी एक सारके दिसतात म्हणजे मोर ऑर लेस पूण असे असं साबार ताचेर मातशें स्कुटावणी कर तो तुजो एक्झॅक्टली कोण आनी तो पालघर पयलो आयलो काय तूं आयलो आनी तुमी दोगी कशे जॉयन जाले हांवें तियात्र बरोवपाक केल्लें खूब पयलीं आनी हांव गांवांत तियात्र दाखयतालो आनी हो लुईस म्हणटात तो तियात्र सकयल रावन पळयतालो आनी हांव पयलींसून कॉमेडी करपी आनी कॉमेडी बरी जाली म्हणून म्हाका केन्ना दिसतालें तो लुईसालो आसो आवाज येता तेन्ना तसो म्हजो व्हडलो भाव आसा व्हडलो भाव एक आसा तोय तसो खूब आसता तेजे वयल्यान म्हाका कळटा ही कॉमेडी जातली आनी आसता तुजो खाशे लुईस ना व्हडलो भाव म्हजो खाशा भाव तुजो लुईस बच्चन व्हडलो भाव व्हडलो भाव म्हजो व्हडलो भाव हांव दुसरो आनी लुईस तो म्हणटा तो सकयल बसून तियात्र पळोवपी तूं कोण ना फामिलीन कोण लागना म्हजो कर आनी लुईसाचो कर सारको ही सारकी गजाल लुईस म्हज्या फाटलो भाव फाटलो भाव ओके फकत डिफरन्स हांव दिसाचो ना तो दिसाचो हांव रातीचो म्हजो भाव खाशा भाव पूण तो तियात्रान येवपाक कसोच रेडी नासलो तियात्र म्हणल्यार ना जावपा ना म्हणटालो म्हज्याशी सो त्या पासून तो खूब लेट तियात्रान येयला तो बीन फॉर काजार जाल्या उपरांत फोर्सान तियात्रान हाडला ताका आनी लेट भितर सरला पूण
आता नंबर वन असं एकदम बरी गजल म्हणटकच आता लुईस बच्चन ओके दुबान असताना ताका हांव आमच्या प्रोग्रामान हाडपाचो आसा तियात्रीस कार्यावळीन म्हणटकच लुईस बच्चनाक घेवन तुवें कितले सुमार तियात्रांची प्रोडक्शनां केलीं फकत तीन सोडले जाल्यार हेर सगळे म्हज्या बरोबर लुईसा म्हजे तीन ह्या कॉमेसाचे सोडले जाल्यार ह्या सगळ्या तियात्रांत म्हज्या बरोबर तो आसा असो बोवाळ पडला की लुईस बच्चन आतां लंडन सेटल जावपाचो यू के सेटल जावपाचो हाचे विशीं म्हणजे तो वचप म्हणल्यार आमच्या कॉमेडी मळार भरपूर सेटबॅक कसो जाता हाचे विशीं कितें लुईसाची फॅमिली म्हणजे लुईसाची बायल आनी धाकटो चेडो लंडन आसता सो तो शिकता धाकलो चेडो आसा तो थंय शिकता आनी लुईस MES कॉलेजीन शिकयता आतां प्रॉब्लेम जालें कितें तो शिकता आनी ताका कोणूय तरी ताज्या फुड्यान जाय ताज्या फुड्यान ताका हें करपाक कोणूय तरी जाय एक ताजो व्हडलो चेडो इंजिनियर तो गोंय आसा जाय म्हणटरी तो म्हणूंक लागलो ती बायल म्हणूंक लागली तूं हिंगा एक वरस ना स म्हयने तरी यो तो तेजेर मातशें नदर दवरपाक त्या पासत लीव घेवन तो लीव घेवन वयता परत येतलो म्हणटकच तो स म्हयने ना जाल्या उपरांत तुज्या प्रोडक्शनाक कितें अफेक्ट बसपाचो आसा अशें कितें ना बसतलो आनी बसपाना हें ऑडियन्सान थारावपाचें पूण म्हज्या हिसपान म्हाका दिसता लुईस नासतना जावं कोणूय एक्टर नासतना ती आतां करूंक जाता आसूंकूच जाय अशें ना आनी कामाक लागून कित्याक गरजेक लागून खंय तरी वसोंक जाय तें आडावंकूय जायना तशें म्हज्या ग्रुपांतले जायते भायर गेले नासता फेल्सी म्हजें सामकें मेन एक्ट्रेस आसलें तें गेलें लंडन यू के गेलें पूण हांवें बंद करूंक ना आनी बंद करूंक जायना जो पर्यंत हांव लोकांक जाय तो पर्यंत आमी रावपाचें एकदम बरी गजल तर डोणी आमी उलयत राव खरेंच म्हाका तुजे कडेन खुबशे गजाली मारूच्यो दिसताल्यो पूण प्रॉब्लम कितें जाता आमकां सर्टन टायमा उपरांत एक धाकटोसो ब्रेक घेवचो पडटा म्हणून आमी एक धाकटोसो ब्रेक घेवया आनी परत हाजेर जाया प्रेक्षकांनी पळत रावात प्रायम दिस इज इन्फो मिडिया प्रायम स्लॉट नेटवर्क एंड यू आर वॉचिंग प्रायम योर वॉयस योर चॅनल ब्रेक झाल्या उपरांत प्रेक्षकांक माया मोगाचो नमस्कार आनीक एक पाट खुशाल बरी देवकर प्रेक्षकांनो तुमचे भेटेक आयलेलो आसा कॉमेडियन डॉमिनीक होड्डोबाकर खरेंच तो आयलो खरो थोड्योश्यो गजाली मारल्यो बट त्या गजालींतल्यान ताणें खूब कितें म्हायती आमकां दिली जी स्वताक म्हणजे तियात्र आनी तियात्रीस ह्या प्रकाराक लागींच्यान पळोवपी म्हाका पासून खबर नासली लुईस बच्चन आनी कॉमेडियन डॉमिनीकाचें नातें कितें आनी हें ताचे विशीं ताणें उजवाड घातलो ताचे स्वताचे विशीं उजवाड घातलो ताचे फॅमिली विशीं ताचे वेवसाय विशीं म्हणजे प्रोफेशना विशीं जसो तो जावन आसा एक ITI इन्स्ट्रक्टर मागीर प्रिंसिपल जालो आनी साबार तरेची म्हायती आमकां दिली प्रेक्षकांनी ताका हाडपाची म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार ताचो ह्या दिसांनी गोंयभर तियात्र चालू आसा हावज वायफ आनीक साबार तियात्रां मदें ह्या तियात्राक आयच्या प्रेक्षक वर्गान म्हणजे तियात्र पळणाऱ्यांनी खूब वाकाणला आनी म्हाका दिसता हो साबार जाणें पळोवचो हो तियात्र आनी हो तियात्र फेब्रुवारीच्या म्हयन्यान मुंबय जावपाचो आसा ताचे विशीं तियात्रा विशीं म्हायती दिवपाक हांवें मुद्दम करून बाब डॉमिनीकाक कॉमेडियन डॉमिनीकाक आमच्या स्टुडियोन हाडलेलो आसा तर डॉमिनीक बाबा आतां तुजो तियात्र हावज वायफ हो विशय इतलो सारको सेन्सिटीव विशय तुका कसो सुचलो आनीक हो तियात्रा विशीं थोडी बाबा म्हायती दिल्यार चड बरें हो तियात्र गोमेच करचे पयलीं गेले ते वर्सा म्हजो तियात्र चलतालो आधार कार्ड चलता आमचो मेस्त्री सपायटी ट्रम्पेटर तो एक दीस मदेंच म्हणू लागलो सर येता त्या पावटी हावज वायफ तियात्र नांव दवर हांवें म्हणलें दवरया ताजेर हांव चिंतूंक लागलो हावज वायफ तियात्र करपाक कितें हाडचें पडटलें सो बरी आयडिया आसा हावज वायफाचेर जायतें दाखोवपाक मेळटा एक हावज वायफ
म्हणजे कितें तें जायते जाणांक खबर ना. जायते जाणांक लायटली घेता हावज वायफ, पूण हावज वायफाचें काम कितें तें हांवें ह्या तियात्रांत दाखोवपाची तजवीज केल्या. कित्याक हावज वायफ पळय घरांत काम करपी बायलांक, बायलां जी ऑफिसाक वचनांक तांकां चडशें म्हत्व दिना. तांचें लायफ कितें तें कोणें चड दाखोवपाक वचना. पूण हांवें चिंतलें कोण तांकांय कितें तरी तांचेंय काम आनी तांचेय त्याग लोकां मेरेन हाडचे हो हांवें प्रयत्न केला. आनी हो म्हजो तियात्र बरयला आनी हांवें तो भेटयला सगल्या हावज वायफांक. तांणी येवन तांची फॅमिली घेवन भुरग्यांक घेवन येवन तो अवश्य पळयचो. कित्याक जाता थंय तियात्र पळय खूंय खूंय जाल्यात सगल्यांनी म्हाका म्हणलां हो तियात्र सगल्या लोकांनी, बायलांनी, घुंव बायलांनी, भुरग्यांनी पळोवचो आनी पळोवंकूच जाय. जरूर जरूर. म्हाका दिसता ह्या वेळार तुका जो प्रेक्षक वर्ग आमचे प्रायम टिवीचेर तुका पळयता आनी जी म्हायती तुवें दिल्या तें आयकून म्हाका दिसता तुज्या तियात्राक जरूर हाजीर जातलो डॉमिनीक बाब. आनी खरें म्हणचें जाल्यार आतां मुंबय जावपाचो आसा म्हणटकच आमचो कितें जाता नॉर्मली ही कार्यावळ अख्ख्या संवसारभरचो लोक पळयता, लायव्ह पळयता, मागीर उपरांत युट्यूबार पळयता आनी दुबान आसतना हो तियात्र तुजो जाता तितलो लोक पळोवपाचो प्रयत्न करतलो. डॉमिनीक बाब अशें जाय आसलें म्हाका कित्याक तूं आमकां वेळ थोडो आसता दुबान आसतना तुका आनीक एक फावटी तुका हांव प्रायम टिवीचेर जरूर हाडटलो हातूनय कसलो दुबान. पूण आमी वेतां वेतां तुजी घरचीं, तुजे इश्ट मित्रां, तुजे समज तियात पळयणार तुजे फॅन्स आनी आमचे प्रायम टिवीचे प्रेक्षक हांकां तूं कितें संदेश दिवंक सोदतलो? सगल्यांक ह्या नव्या वर्साक म्हजो संदेश म्हणजे आमी कोंकणी सांबाळूंक जाय. जायतो लोक म्हणटा कोंकणी तियात्रीस सांबाळटा. तियात्रीस कशें सांबाळटले कोंकणी? तियात्रीस सांबाळटा जाल्यार तियात्र करून दाखयता तो लोक पळयता तो ही कोंकणी सांबाळटा. आनी जर कोंकणी सांबाळूंक जाय जाल्यार आमी सगल्यांनी घोव बायलांनी आपल्या भुरग्यांक घरांत कोंकणी उलोवंक लावंक जाय. जायते अशें चलता जायते फावटी घरांत इंग्लीश उलयतात भुरग्यां कडेन, सगळीं जाणटीं कोंकणी उलयतात पूण भुरग्यां कडेन इंग्लीश उलयतात. हांव सदांच खंयच्याच घरांत भितर सरलो जाल्यार भुरगीं इंग्लीश उलयतात जाल्यार तांकां सांगता म्हाका इंग्लीश येना, कोंकणी उलय. कित्याक कोंकणी आमी सांबाळून दवरूंक जाय. जरी तर कोंकणी भुरग्यांनी आतां येता त्या भुरग्यांनी उलयना जाल्यार कोंकणी उच्ची ना. आनीक कोंकणी सांबाळटा सांबाळटा भुरग्यांक तियात्र पळोवपाक आनी तियात्र एक्टींग करपाक आवय बापायन धाडूंक जाय, आडावन दवरूंक फावना. कित्याक देवान दिल्ली कला ही आनी देवान सांगून धाडलेलें ही कला हांव तुका दितां ती सगल्या लोकां मेरेन पावय. ही कला सगल्यांकूच आसना. एकदम एकदम मोलाचो म्हत्वाचो आनी मजबूत संदेश तुजो कॉमेडियन डॉमिनीक बाब. कित्याक खरें म्हणचें जाल्यार तुवें सांगलां आमच्या आवय बापायंक तुमच्या भुरग्यांक तुमी कोंकणी उलोवंक शिकयात, कोंकणी आयकोपाक त्रास जातात, कोंकणी आयकूंक मेळना. आनी हालीं जाल्यार आमी गोंयकार आनी चड करून कोंकणी उलोवपी खूब मायनॉरिटीन गोंयान पडलेले आसात. तूं मार्केटान वच, तूं बाजारान वच, तूं खंयसरूय वच, कोंकणी आयकूंक तुज्या कान आशेतात पूण मेळना. आनी आमी जावन जेन्ना आमच्या शेजाऱ्यांगेर भितर सरतात तेन्ना आमकां इंग्लिशींतल्यान येवकार मेळटा. तुजो संदेश खूब मोलाचो आनी म्हत्वाचो म्हाका दिसता प्रेक्षकांनी तो जिरूल आयकलो आसतलो. प्रेक्षकान ही बॅट कॉमेडियन डॉमिनीकाची आनी म्हजी प्रायम टिवीचेर तुमकां कशी लागली, त्या तियात्रीस कार्यावळ तुमकां कशी लागते, तुमचे कितें सुचोवण्यो, तुमचे कितें विचार आमकां सांगपाचे आसत जाल्यार आमचो वॉट्सॅप नंबर आनी ईमेल आय डी हांगा सकयल स्क्रिनीचेर फ्लॅश जाता. तेन्ना मेरेन दर मंगळाराक रातच्या 9 वरांचेर पळोवंक विसरो नाकात आनी चुकय नाकात तुमची आवडटी कार्यावळ तियात्र तियात्रीस.